स्वच्छ भारत नितळ गोयचे ढोल वाजले वाजले बरेच गाजले, पूण नितळसाण भिंग घेवन सोदची पडटा। पेडे सर्व्हिस रस्त्यार कोयराच्यो राशी जाल्यात। संबंधित यंत्रणेक स्वच्छ भारत आनी नितळ गोयचे पडलेलेच दिसना। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आमी आसा पेडेम जो सर्व्हिस रोड आसा त्या सर्व्हिस रोडाचेर उबे आसा। आमी खुबशे फावटी आयकलां आसतलें सुंदर गोय नितळ गोय तशेंच स्वच्छ भारत अभियान हे फकत आमी आयकत येयल्ले आसा। कितलेशेच ह्या माध्यमांतल्यान प्रोग्राम जाता, जागृताय घडयतात की आमचो गोय स्वच्छ दवरपा खातीर आमी वावुरपाक जाय, पूण खरेंच आमी वावुरताय काय कितें? कितलेशेच आमी प्रोग्राम पळयल्ले आसा, पूण आयज ह्या सर्व्हिस रोडाचेर इतली गार्बेज आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा, इतलो घाण वास येता की हांगा उबे रावन वचो। तशेंच स्वच्छ भारत अभियाना खातीर सेंट्रला कडल्यान कितलोसोच फंड येता, हो फंड वयता खंय आनी हो फंड घेवन साफ करता कोण, हेचेर आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा। तशेंच कितलेशेच आमी प्रोग्राम पळयता ह्या माध्यमांतल्यान, पूण हे प्रोग्राम जाल्या उपरांत तितलेच पुरते हे प्रोग्राम आसता, तेच्या उपरांत कोणूच फिल्डार काम करिना। हो जो कोयर आसा हो बेगीनच्या बेगीन क्लीन करपाची गरज आसा। आमी पळयतात की वयता थंय ह्यो घाणी कोयराच्यो आमकां पळोवपाक मेळटा आनी हो एंटायर रोड जो आसा हो कचऱ्यान भरिल्लो आसा। बेगीनच्या बेगीन जे स्थानीक कोण आसा, जी पंचायत कोणाक लागता, चड हो म्युनिसिपालिटीक लागता, बेगीनच्या बेगीन ह्या कचऱ्याचेर कारवाय करपाची गरज आसा। कितलेशेच दीस जाले हो कचरो असोच पडिल्लो आसा, कोणीच अजून मेरेन कारवाय केल्ली ना। ह्या हेचेर बेगीनच्या बेगीन कारवाय करपाची गरज आसा। रस्त्याच्या सायडीक आमी पळयता हे गार्बेज उडयलेली आहा, ड्राय गार्बेज, वेट गार्बेज सगळे कडेन उडयलेली आहा। म्हापसा कावन्सील जी आसा न्ही हेजे पयशे घेता। हावस टॅक्स भरता आसतना गार्बेज टॅक्साचे, वेट टॅक्स आनी ड्राय टॅक्साचे पयशे घेता। तेन्ना हे सरकार फाटल्या दिसांनी जेन्ना सत्तेन जेन्ना येयल्ले तेन्ना तेंच्यांनी म्हटलेलें आमी हे सगळे घाण मुक्त करुया, स्वच्छ भारत करुया आमी सांगलेलें। आनी सेंट्रलासून लागता आनी कोट्यांनी पयसो येता सरकाराक। तेन्ना हांव सरकाराक प्रश्न विचारता, म्हापसा नगरपालिका वन ऑफ द बेस्ट रिचेस्ट म्युनिसिपल कावन्सील इन गोवा, तेन्ना हे जो कोयर जो लोक जो उडयता न्हू ताका कारण कित्याक? हे कारण कितें? सेकंड गोश्ट, जेन्ना भारत सरकाराचे इतले जर पयशे येता ते पयशे हे सरकाराच्या वतीन कोणी ही तिजोरी तेंची साफ केली, स्वच्छ तिजोरी स्वच्छ केल्या अशें तरी आमकां दिसता। हे जे कितें चल्लां तें बरोबर चल्लेलें ना। हांव आमच्या निलेश काबरा सांगता पळय, तेन्ना तूं येयल्ले पळय बोडगिनी दरबार तूं घेतलेले, तूं दरबार सरकार दरबार भारत दरबार ते सगळे कित्याक घेतात रे? हे काम करात आनी मागीर घेयात, गोंय स्वच्छ दवरात मागीर घेयात, जाल्यार तुमचो दरबार चलता। हो तुमी दरबार घेतात, लोकांचे दोळ्यांक फुजो, लोकांच्या घरांतल्यो खबरी तुमकां जाय, तुमकां जनतेच्यो खबरी नाका, ते रस्त्यार कितें हाचे नाका, तुमकां फक्त तेच्या घराची लायट कोणी काडली, तेच्या घरांतलो बस कोणी चल्लो, तेची सायकल कोणी चल्ली, ती धरूंक मेळना, पूण ते तुमकां खबरी जायो। म्हणून म्हणटा कितें ते सगळे सोडात आनी हे बेगीन PWC रोडार जितले आसा हे सर्व्हिस रोड हेचेर सगळे झाडां चड जावंक जाय, नाल्यार मागीर फुडें आमी काडटले तेन्ना तुमकां मात्र लज जातली। लज करून घेवं नाका, जाता ते बेगीन नितळ करात आनी गोंयकारांक सुखी दवरात। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।